आमच्या समिया जेसू ख्रिस्त ते अधिक मोगाचें न्हू आप परगटण्याचे फेस्ताच्या दिसा आम्ही बोपई सक्रामेंताच्या आराधनाद्वारे ह्या साबताच्या दिसाची सुरवात आम्ही करूया. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. देवा बापाच्या गोपांत आसा त्या ताच्या एकल्याच पुतान आमकां बापाची वळख करून दिल्या. जुआंचो वांजेल अध्याय 1 वळ 18. Gospel of St. John chapter 1 verse 18. The only begotten Son who was in the bosom of the Father has revealed the Father to us. आणि तसो सोमी जेसू ख्रिस्ती ह्या बोपई सक्रामेंतान हजर जावन आमकां बापाची वळख करून दितलो. ताका आमी स्वागत करया. गावन आराधनाचें गीत आराधने देवा ಆರಾಧನೆ, ಪ್ರಭು ಯೇಸು ಸ್ವಾಮಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ದೈವಿಕ ಮಧುರ ಗೀತೆಗಳು, ಕನ್ನಡ ಭಕ್ತಿ ಗೀತೆಗಳ ಸಂಗ್ರಹ. F10 on page number 99. F10 on page number 99. ನೋವೋಸ್ ಅನಿ ನೋ. ಆರಾಧನೆ ದೇವ ಆರಾಧನೆ, ಪ್ರಭು ಯೇಸು ಸ್ವಾಮಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಲೋಕದ ಪಾಪಕ್ಕೆ ಪರಿಹಾರ ಬಲಿಯಾದ ದೇವರ ಕುರಿಮರಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಲೋಕದ ಪಾಪಕ್ಕೆ ಪರಿಹಾರ ಬಲಿಯಾದ ದೇವರ ಕುರಿಮರಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ. ಕಣ್ಣೀರ ಕಡಲಲ್ಲಿ ಮುಳುಗುವ ವೇಳೆಯಲ್ಲಿ ಕರ ಹಿಡಿದ ಕರ್ತನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಕಣ್ಣೀರ ಕಡಲಲ್ಲಿ ಮುಳುಗುವ ವೇಳೆಯಲ್ಲಿ ಕರ ಹಿಡಿದ ಕರ್ತನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಸಂಕಟದ ಸಮಯದಲ್ಲಿ ಜೊತೆಗಿದ್ದು ರಕ್ಷಿಸಿದ, ಸಂಕಟದ ಸಮಯದಲ್ಲಿ ಜೊತೆಗಿದ್ದು ರಕ್ಷಿಸಿದ ಪರಮೋನ್ನತ ದೇವರಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಪರಮೋನ್ನತ ದೇವರಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ. केदे वर्तें भाग आमचे जशें तेग राय, गास्पर, मेल्कियोर आनी बाल्तजार, तेग विद्वान, तेग बुद्धवंत व्यक्ती उदें दितावन जायते पयस तावन जायते महिला पयट कर ते परजडच्या एका नेकेत्राच्या उजवाडांत बेतलेहेमाक येवन पावोन खावणेर न्हिदायलेल्या जेजू बाळकाक आनी बगले नासत्या मरियमायेक आनी सांजोजे बापाक तांणी पळयले. आनी जेजू बाळकातय मनीस जाल्ल्या देवाक ते वळखले. सर पडोन नमस्कार केलो आनी तांणी ताका बऱ्यांतली बरी देणी काणिक्यो दिल्यो. भांगार, धुंबू आनी रक्तांबळ, भांगार, धुंबू आनी रक्तांबळ दिवन तोच जावन आसा सर्गा संवसाराचो राय, तो जावन आसा सगळ्या रचनेचो रचणार देव, आनी तोच जावन आसा सगळ्या मनशा कुळाचो एकच सोडवणदार म्हूण तांणी स्विकार केलें. आमी ह्या बोपई सक्रामेंतान जेजूक स्विकार करया. देवांचो देव तो, रायांचो राय तो, खरो एकच सोडवणदार म्हूण ताकाय नमस्कार करून आराधनाचें गीत व्हडा भक्तीपणान आमी गावया. ಪಾಪದ ಬೇರನ್ನು ನನ್ನಿಂದ ಕಿತ್ತೆಸೆದ ಪಾಪ ವಿಮೋಚಕನೇ ಆರಾಧನೆ. ಪಾಪದ ಬೇರನ್ನು ನನ್ನಿಂದ ಕಿತ್ತೆಸೆದ ಪಾಪ ವಿಮೋಚಕನೇ ಆರಾಧನೆ.
ಸೌಖ್ಯವ ನೀಡಿದ ರೋಗದ ವೇದನೆಗೆ ಸೌಖ್ಯವ ನೀಡಿದ ಆರೋಗ್ಯದಾಯಕನೇ ಆರಾಧನೆ ಆರೋಗ್ಯದಾಯಕನೇ ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ದೇವ ಆರಾಧನೆ ಪ್ರಭು ಯೇಸು ಸ್ವಾಮಿಗೆ ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ದೇವ ಆರಾಧನೆ ಪ್ರಭು ಯೇಸು ಸ್ವಾಮಿಗೆ ಆರಾಧನೆ ಲೋಕದ ಪಾಪಕ್ಕೆ ಪರಿಹಾರ ಬಲಿಯಾದ ದೇವರ ಕುರಿಮರಿಗೆ ಆರಾಧನೆ ಲೋಕದ ಪಾಪಕ್ಕೆ ಪರಿಹಾರ ಬಲಿಯಾದ ದೇವರ ಕುರಿಮರಿಗೆ ಆರಾಧನೆ Alleluia, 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 Elohim Adonai El Gibor, Jehovah Jireh, Yahweh है, Jehovah Nisi, Jehovah Shammah, Jehovah Makadi, Jehovah राफा जेहोवा रफिका गुण करणारा देवा वैजांच्या वैजा आमची पिढा गुण करतेल्या आमची दुखां पुसून काडतेल्या आमच्या बुजवणदारा आमच्या समस्या परिहार दितेल्या आमच्या जिवितांतलो काळोख पयस कर दैवीक उजवाडान आमचे जिवीत महिमे बरेन करतेल्या आमकां सरबंदड्यांतली सुटका दितेल्या सोडवणदारा बऱ्या गवळ्या आपल्या हिंडाची आपल्या शेळयांची बरी खण जतन घेतल्या शेळयांक वैयक्तीक तरान वळखून ताची मजत करतेल्या खऱ्या धाकवाली आमकां तुजे फांटे कन घेवन आमकां फळां बरीत करतेल्या तुका जावं अर्गां आनी होगळा महिमा स्तुती सासनाच्या सासना प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया देव मनीस जालो आनी आमच्या मदें जियेलो आमी वाचता जो आमच्या वांजेलांत अध्याय 1 वळ 14 Gospel of St. John chapter 1 verse 14 आणि शब्द मनीस जालो आनी आमच्या मदें जियेलो आनी उपरांत मगाच्यान आमी थंयसर वाचता कुरपेन आनी सतान भरलेली ताजी महिमा आमी देखली देवाच्या एकच पुताक सह जाल्ली ती महिमा कुरपेन आनी सतान भरलेली महिमा हे मगाच्यान समया जेजू थंय आसा देवाची सुकृपा आनी देवाचेंच संपूर्ण परिपूर्ण सत आनी देखून तो महिमेन परसळटा ताजी महिमा समया जेजूची भेट केल्ल्या हर एकल्यांनी ती अनुभव केली त्या गवळ्यांनी तसो अनुभव केलो त्या रायांनी तसो अनुभव केलो मोरये मायनांनी सांजोच्या बापान तर खंडी जावन तांणी अनुभव केलो आनी सांगाताच जो हांव भोवतीस्त आनी जेजूचे आपोस्तल जेजूचो पाटलाव केल्ल्या हर एकल्यांक ताच्या महिमेचो अनुभव तांकां जालो देखून ताच्या परिपूर्णतावन आमकां कुरपे वयर कुरपा लाभल्या ताच्या परिपूर्णतावन आमकां कुरपे वयर कुरपा लाभल्या वय मोगाच्यान ताच्या परिपूर्णतेतावन आजय आमकां कुरपे वयर कुरपा लाभता देखून जेजूची भेट आमी करया जेजूचें दर्शन आमी घेवया ताच्या मुखामळाच्या परसळांत आमचें जिवीत आमी परसळीत करून घेवया देखून जेजू बाळकाक नामान कर जेजू बाळका प्रणिपात कर जेजू बाळकाची स्तुती कर आमी देवाक अर्घ आनी होगलाप दिवन आमी गावया तें गीत वय महिमेच्या देवाक काकुतीच्या सागोरा संतोषान आमी नावाडया भजन ताजें करुया किर्तन ताजें गावया आनंदान ताका हरसिया
महिमेच्या देवा काकुतीच्या सागोरा संतोषान आम्ही नावडया महिमेच्या देवा काकुतीच्या सागरा संतोषान आम्ही नावड्या भजन ताचे करूया कीर्तन ताचे गाऊया भजन ताचे करूया कीर्तन ताचे गाऊया आनंदांता कहरसिया आनंदांता कहरसिया महिमेच्या देव काकुतीच्या सागोरा संतोषान आम्ही नावडया महिमेच्या देवा काकुतीच्या सागरा संतोषान आम्ही नावड्या सर्ग संसार देवान रचलो मनशाक वर्तो केलो सर्ग संसार देवान रचलो मनशाक वर्तो केलो कुरपे देण्यान ताका भरलो मोगान सांगाती केलो कुरपे देण्यान ताका भरलो मोगान सांगाती केलो महिमेच्या देवा काकुतीच्या सागरा संतोषान आम्ही नावड्या महिमेच्या देवा काकुतीच्या सागरा संतोषान आम्ही नावड्या भजन ताचे करूया कीर्तन ताचे गाऊया भजन ताचे करूया कीर्तन ताचे गाऊया संतोषांता कहरसिया संतोषांता कहरसिया या आम्ही बेतलेहम शहरात वसोया त्या गोर्दनाच्या गोट्यात भितर आम्ही सरया आणि थंयसर खावणेर न्हिदलेल्या जेजू बाळकाचें दर्शन आमी घेवया आमी आसल्या जाग्यारच या साबाताच्या दिसा आयताराच्या दिसा सोमयाच्या दिसा जेजू बाळकाचें दर्शन आमी घेवया जेजूच्या बाळकाचें दर्शन घेतलें कोणूच बदला नासतना रुपांतर आसतना रावोंक नात त्या गवळ्यांनी जेजू बाळकाचें दर्शन घेतलें तांकां आंज बडव्यांचें गायन आयकलें ताका सर्गींचो दळभार उक्त जालो व्हडा संतोषान भरले आंज बडवे तांचे लागीं उलयले जशें आंज बडव्यान तांकां सांगलें तशेंच तांकां जेजू बाळकाचें दर्शन जालें जेजू बाळका पळयतस गवळी संतोषान भरले नाचोन उडोवन देवाक अर्घ आनी होगलाप दिवन आपल्या कार्या पाटी वता आसतना सगळ्या नितल्यांनी तांणी गजयलें सडवणदार जल्माला म्हणून देवाच्या भुरग्यांनी तांणी परगट केली सुवार्ता स्वीकार केली मरियमायन तरी हे सोर संगती आपल्या काळजांत जगोवन दवरल्यो आस्त बदीक आनी दिर्वें जगोवन दवरल्या बरी देवान केल्ली ती महिमा तिच्या काळजांत तिणें जगोवन दवरली देवाचें उतर तिणें व्हडा जतनेन सांबाळलें आनी ती आटावंक लागली म्हणजे ध्यान करूंक लागली देवाची महिमा गावंक लागली आमी देवाची महिमा गावया आमच्या जिवितांत देव वर्ती आजापां विस्मिता करतलो ताचें दर्शन आमकां दितलो आनी ताची सर्गींची आशिर्वादां ह्या नव्या वर्सांत आमकां हर एकल्यान तो फाव करतलो केलो वर्तो किरकोळ मनशाक देवीन कुरपे जिवी केलो वर्तो किरकोळ मनशाक देवून कुरपे जिवी सर्गा राजा कापल्या केलो ताका वरिस्ता सर्गा राजा कापल्या केलो ताका वरिस्ता महिमेच्या देवा काकुतीच्या सागोरा संतोषान आमी नावड्या महिमेच्या देवा काकुतीच्या सागरा संतोषान आमी नावड्या भजन ताचे करूया कीर्तन ताचे गाऊया भजन ताचे करूया कीर्तन ताचे गाऊया आनंदान ताका हरसिया आनंदान ताका हरसिया जेजू बाळका सोदून आयले ते तेग राय गास्पर मेल्कियोर आणि बाल्तजार उदेंतीचे ते विद्वान उदेंतीचे ते ज्योतिष सांगून आपले पोट भरतले पण ताका देवान दिलो एक संदेश
सोडवणदार जल्माला आकासार तांकां एक परजळचें नेकेत्र दिसलें त्या दळपर्यंत तसल्या परजळाचें कसलेंच नेकेत्र आसा म्हण तांणी आयकोंक ना वाचोंक ना या तांणी जावन पळोवंक ना हें पळयतच देवाचो संदेश म्हूण स्विकार कर त्या उदेंतीच्या नेकेत्राच्या परजळाच्या वाटेन चलोन येवन बेथलेहेमांत तांकां सोडवणदार मेळ्ळो देवांचो देव तांकां मेळ्ळो रायांचो राय तांकां मेळ्ळो त्या देवाक नमस्कार करतना तांचें जिवीत संपूर्ण तरान बदललें उपरांत हेरोदीच्या रावळेरा ते फाटीं गेले ना फातकाचो जागो जावन आसल्या त्या रावळेरा ते फाटीं गेले ना फातकी जावन आसल्या त्या हेरोद रायाची इश्टागात तांणी केली ना पूण दुसऱ्याच वाटेन ते फाटीं गेले आपल्या गांवांत तांणी सुवार्ता परगट केली खरेपणी सोडवणदाराक तांच्या जिवितांत जियेले अशें तांचें जिवीत नंदन जालें महिमेचें जालें देवाक व्हडा वैभवाचें जालें आमी जेजू बाळकाती नवें जिवीत ह्या नव्या वर्सांत जिवंक फुडें सरया देखून समियाक नावाडया हरसिया ताचें आराधन करया मनशांचो मोग बापान केलो आपल्या पुताक पाटयलो मनशांचो मोग बापान केलो आपल्या पुताक पाटयलो पवित्र गताचे वारान राखलो ताणे हो संसार पवित्र गताचे वारान राखलो ताणे हो संसार महिमेच्या देवा तिच्या सागोरा संतोषान आम्ही नावडया महिमेच्या देवा काकुतीच्या सागोरा संतोषान आमी नावडया भजन ताचे करूया कीर्तन ताचे गाऊया भजन ताचे करूया कीर्तन ताचे गाऊया आनंदान ताका हरसिया आनंदान ताका हरसिया आनंदान ताका हरसिया आनंदान ताका हरसिया हालेलुया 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 वर्गात का होगळा तुका जय जय तुका स्तुती तुका आराधना तुका पदवी तुका महिमा तुका हालेलुया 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 प्रेज द लॉर्ड हालेलुया आमच्या समिया जेजू ख्रिस्त ती भोव मोगाचें न्हू आमकां हें नवें वर्स 2026 हाची सुरवात करचें भाग देवान आमकां फाव केलां आजून आमकां जिवंत दवरलां ह्या नव्या वर्साचो पयलो आयतार आज जावन आसा पयलो साबाताचो दीस समियाचो दीस आयताराचो दीस आज जावन आसा आनी आज आमी जेजूच्या आप परगडणेचें फेस्त त्या रायांचें फेस्त ह्या तेगा विद्वानाच्या तेगा ज्योतिश्यांचे फेस्ती आमी आचरशिता आनी नव्या वर्साची सुरवात आमी करता नव्या वर्साची सुरवात आमी करता आसतना जेजू बाळका सवें आमी करता जेजू बाळक म्हजें सांगता तुजें सांगता वय तो इम्मानुएल जावन आसा तसो आमी चड आनी चड अनभोग आमी करया आनी आमी पवित्र पुस्तक उक्त करया जुवांवचो वांजेल अध्याय 1 पयल्या वळीर तावन 18वी वळ पर्यंत थंयसर जुवांवच्या सुवार्तेची आदि वचन द प्रोलॉग टू द गॉस्पल ऑफ सेंट जॉन आमी वाचता चॅप्टर 1 वर्सेस 1 to 18 पयल्या वळीर तावन 18वी वळ पर्यंत आनी तूं म्हाका न्हू थोडी देवाचीं उतरां आमी परतून वाचया आनी आमच्या काळजांत जगोवन दवरया त्या द्वारे म्हाका न्हू आमच्या काळजांत दैवीक उजवाड परजळटलो देखून म्हज्या उपरांत तुमी सांगा वेळा काळा पुर्वी शब्द आसलो आनी शब्द देवा सवें आसलो शब्द देव जावन आसलो वेळा काळा पुर्वीच तो देवा सवें आसलो सर वस्तू ताच्या मारिफात रचन जाल्यो आनी रचलेली खंयचीच वस्त ताचे वेणे आयलेली ना रचलेल्या हर एक वस्तू न्हू ताचे तावन जीव जोडलो आनी तो जीवस मनशा कोळाचो उजवाड जावंक पावलो आनी तो उजवाड काळोखांत प्रकाशता आनी ह्या संवसाराच्या काळोखा निमती ताका आटापोवंक जालें ना
हर एक मनशाक एक मनशाक उजवाड येतलो उजवाड खरो उजवाड उजवाड संवसारांत येवचो आसलो आसलो तो संवसारांत आसलो अंत आसलो पूण ताचेच मारिफात मारिफात रसन जाल्लो तो जाल्लो तो संसार ताका वळखलो ना वळखलो ना. तो आपण्या मदें आयलो मध्ये आयलो पूण ताचेच परजेन परजेन ताका घेतलो ना घेतलो ना. पूण आपणा स्वीकार केल्या स्वीकार करतल्या. समेस्तांक समेस्तांक म्हणजे आपल्या नांवाचेर विश्वास दवरतल्यांक दवरतल्यांक देवाची भुरगीं जावचें हक्क ताणें दिलें ताणें दिलें ती जल्माली जल्माली. न्हय रक्तमासा वरवीं रक्तमासा वरवीं. आनी कुडीच्या सैमीक ओडणे वरवीं एक ओढणे वरवीं वा मनशाच्या कुशे वरवीं कुशे वरवीं. बगार देवा वरवीं बगार देवा आणि वरवीं. शब्द मनीस आलो शब्द मनीस आणि आलो. आमच्या मध्ये जियलो आमच्या मध्ये आणि जियलो. शब्द मनीस आलो शब्द मनीस आणि आलो. आमच्या मध्ये आमच्या जियलो मध्ये जियलो. कुरपेन आणि सतान कुरपेन आणि सतान भरलेली ताची महिमा भरलेली महिमा आम्ही देखली आम्ही देखली. महिमा बापाच्या बापाच्या एकल्याच पुताक पुताक सहजल्ली सहजल्ली. हालेलुया हालेलुया. होजान्ना होजान्ना. हालेलुया हालेलुया. म्हाका न्हू देवा बापाक वळखूंक समयान जेजूनच बापाच्या गोपांत आसलेल्यान आमकां बापा विशयांत सगळें कळीत केलां ह्या नव्या वर्सान म्हाका न्हू तेच बापाची वळख चड आनी चड जेजू थावन आमी जोड घेवया पवित्र आत्म्यान आमी भरया आनी हें वर्स खरेंच आमकां व्हडा गिरेस्तकायेचें जावं दी व्हडा समृद्धीचें जावं दी व्हडा प्रगतीचें अभिवृद्धीचें जावं दी आमी व्हडा संतोशान आनी आनंदान एकामेकाक आमी सांगला प्रॉस्परस न्यू इयर 2026 मंथ्स प्रॉस्परस म्हणजे becoming more and more rich. Let us become rich in the word of God. Let us become rich in the presence of God. Let us become rich in the indwelling of the Holy Spirit. Let us become rich in the glory of God. Let us become rich in our generosity to the poor. Let us become rich in living a very, very holy life. Let us become rich in holiness. Yes. That's why let us call upon the Holy Spirit to come upon us. देखून पवित्र आत्म्याक आमचेर देवून येवंक मोगाचें आमी लालयोन मागया आ पावन आत्मा आ पावन आत्मा आ ये पवित्र आत्म्या ये आमकां अभिषेक कर पवित्र आत्मा पवित्र आत्मा मुझे ले जाओ यीशु के चरणों में पवित्र आत्मा पवित्र आत्मा पवित्र आत्मा मुझे ले जाओ यीशु के चरणों में पवित्र आत्मा सिर्फ तेरे लिए यीशु तेरे लिए सिर्फ तेरे लिए यीशु तेरे लिए सिर्फ तेरे लिए यीशु तेरे लिए मैं हाथ उठाता हूँ घुटने टिका कर सर झुका कर हाथ उठाता तेरे लिए घुटने टिका कर सर झुका कर हाथ उठाता तेरे लिए सिर्फ तेरे लिए यीशु तेरे लिए सिर्फ तेरे लिए यीशु तेरे लिए सिर्फ तेरे लिए यीशु तेरे लिए मैं हाथ उठाता हूँ यीशु ही मार्ग है यीशु ही सत्य है यीशु ही जीवन है यीशु मेरा प्रभु यीशु ही मार्ग है
सत्य है, यीशु ही जीवन है, यीशु मेरा प्रभु। हालेलुया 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 Be filled with the Holy Spirit. हालेलुया Be filled with the Holy Spirit. Experience the anointing of the Holy Spirit. Be anointed with the gifts of the Holy Spirit. Let the fire of the Holy Spirit come upon you. Let the tongues of fire come and rest upon your head. Let the tongues of fire of the Holy Spirit dwell in your heart. Let your heart burn with love for God. Let the tongue of fire of the Holy Spirit come upon your mind. Let your mind be purified of all the evil thoughts, unholy thoughts, all unwanted thoughts, all thoughts of despair and disappointments, failures, anger, jealousy, revengeful thoughts. Let your mind be filled with the positive thoughts. Let your mind be filled with hope, love, charity, and great faith. Let your mind be filled with the great wisdom, understanding, counsel, fortitude, knowledge of the word of God, of your business, of your every talent and every project that you are going to. Hallelujah, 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 hallelujah. ये पवित्र आत्म्या, ये देवान ये पवित्र आत्म्या, देवान ये पवित्र आत्म्या. ह्या सगळ्या वर्सा पवित्र आत्म्या तूं आमकां समिया जेसूच्या सुवार्तेच्या उजवाडान चलोवन व्हर. ये पवित्र आत्म्या, पवित्र आत्म्याच्या ध्याना तुझ्या ध्यानांनी बरोवन जिवंक आमकां फोग. चड आनी चड जेसूची वळख आमकां करनी. हे पवित्र आत्म्या बापाची वळख आमकां करनी. चड आनी चड समिया जेसू थंय आमी सडवण जोडीचें कर. पातकाचें जैत वरीचें कर. पवित्रपणान भाग्यवानपणान वाडाशें कर. हे पवित्र आत्म्या देवान ये पवित्र आत्म्या. ये पवित्र आत्म्या आमचेर देवोन ये, दुःख आमचें बदलून संतोष हाडून ये. हे पवित्र आत्म्या आमचेर देवोन ये, दुःख आमचें बदलून संतोष हाडून ये. गरजेत असले परजे पावोगे, गरजेत असलेले परजे पावोगे. अस्कत मोनाच्या सक्तेन बरोके, अस्कत मनाच्या सक्तेन बरोगे. ये पवित्र आत्म्या आमचेर देवोन ये, दुःख आमचें बदलून संतोष हाडून ये. ये पवित्र आत्म्या आमचेर देवोन ये, दुःख आमचें बदलून संतोष हाडून ये. ये पवित्र आत्म्या आमची दुकान तूं पुसून काड. आमची खंत तूं बाजाराय तूं पयस कर. बरवस आमकां दी, उमेद आमकां दी, व्हड धैर्य आमकां दी. आमचे शिकाप बऱ्या तरान शिकोवंक, आमच्या बिझनेस बऱ्या तरान करूंक, आमच्या शेता भाटांनी आमी कठीण परिश्रम करून वावरूंक, बरें बेळें काडूंक, आमच्या कामाच्या जाग्यार बरें करून वावर कर. बरो सांबाळ जोडूंक आनी कंपनीक संस्थाक लाभ करून दिवंक. जे कितें जबाबदारी आमकां मेळ्ळा ती बऱ्या तरान करूंक. चड आनी चड लोकांच्या उद्धारगती खातीर वावरूंक, दान धर्म करूंक, हेरांच्या गरजांनी पावोवंक. हे पवित्र आत्म्या देवान ये पवित्र आत्म्या. कष्ट तेल्याचे रुदांत मोके, कष्ट तेल्याचे रुदांत मोके. नीतीन जुष्या प्रेरण जाऊन ये, नीतीन जुष्च्या प्रेरण जाऊन ये. ये पवित्र आत्म्या आमचेर देवोन ये, दुःख आमचें बदलून संतोष हाडून ये. ये पवित्र आत्म्या आमचेर देवोन ये, दुःख आमचें बदलून
संतोष जाणून ये हालेलुया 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 प्रेज द लॉर्ड हालेलुया. नव्या वर्साची सुरवात आमी करता आनी आप परगडणेचे फेस्त आमी आचरशिता. आप परगडणेचे फेस्त आमकां वर्ते दैवीक संदेश दितात. ते एक विद्वान, ते एक बुद्धवंत मनीस, ते एक रायते, ते एक ज्योतिशी उदेंतीचे जावं पुरो भारत देशाचे या आमचे की चड उदेंतीचे देश आसात. इंडोनेशिया, मलेशिया या श्रीलंका असल्या देशांत हांव जायसी. ते एक जण विद्वान ते गास्पर, मेल्कियोर आनी बाल्तजार ते केदाळे तांच्या शास्त्रांचे अध्ययन करतले. तांच्या पवित्र बुकांचे ते अध्ययन करनासले आनी त्या पवित्र बुकांनी तांकां देवाचो संदेश मेळ्ळो की ह्या संवसारांत सोडवणदार जल्म असो आसा. वय मोगाचे न्हू, देव ह्या संवसारांत आमकां हर एकल्यांक ताचें दर्शन दिवंक आशेता, ताची सोडवण आमकां कळीत करूंक आशेता. देवाच्या भुरग्यांक मोगाच्यान विविध तरान देव आपणाकच ओगडापें करता. पोरण्या तेस्तामेंतांत आमी दानियेल प्रवादीचो बूक उक्त केलो जाल्यार त्या बंदडेच्या काळार इस्रायल परजा नेबुखडनेझार रायाच्या काळार थंयसर बाबिलोनाक बंदडेंत आसली आनी थंयसर आसतना सयत देवान त्या तरणाट्यांक विशेश दैवीक जाणवायेन भरलें. ते जावन आसले वय शाद्राक, मेशक, अबेदनेगो आनी सांगातास आनी एकलो दानियेल. तांकां देव पवित्र आत्म्यान भरता देखून त्या दुस्मानाच्या राज्यांत सयत ते परस जळ्ळे, महिमे बरी जाले. नेबुखडनेझार रायान ह्या सौगांकी शाद्राक, मेशक, अबेदनेगो आनी दानियेलाक ताचे राज्यपाल जावन नेमले. आनी ताचे पैकी दानियेलाक उदेंतीच्या देशांचेर, नेबुखडनेझार रायाक उदेंतीच्या देशांचेर सयत अधिकार आसलो. ताचो राज्यपाल जावन नेमलो आनी दानियेलाक जायतीं दर्शनां जाल्लीं. ताणें ती बरोवन दवरली आनी ताणें परगट केल्ली जावन आसा. देखून उदेंतीच्या देशांच्या लोकांक कितलेशा हजारां वर्सां पयलेंच सडवंदराच्या जल्मा विशयान दानियल प्रवादी मुखांतर देवान कळीत केल्लें आनी तांच्या शास्त्रांनी तें बरोवन आसलें. देखून विविध समर्थीच्या शास्त्रांनी सयत समियान जेजूच्या जल्मा विशयांत आमकां वाचूंक मेळटा. न्हयच पोरण्या तेस्तामेंतांत पवित्र पुस्तकांत बगार हेरां समर्थीच्या बुकांतय आमकां वाचूंक मेळटा. देखून सगळ्या संवसारास मनीस देवाच्या सडवणे खातीर राखोन आसले आमी पळयता. देखून तेन्ना उदेंतीचें नखेत्र उदेलें. ते उदेंतीचे परजळीक एक विशेश नखेत्र तें उदेत आसतना ह्या त्या विद्वानाक तक्षण उगडापें जालें. तें सत सडवणदार जल्मला. खंय जल्मला तें ताका कळीत ना, पूण तांचें ज्योतिश्य ते सण सोडटात. म्हणजे आमच्या गांवांत जायते जाण ज्योतिश्य सांगतात. म्हणजे कोणाचोय भविश्य, कोणाचोय फुडार कितें जाता, ह्या तांच्या जिवितांत कित्याक सलवणी आसात, कितें कश्ट आसात, कित्याक आसात, हें सगळें सांगून ते तांचें पोट भरतात. ज्योतिश तांकां न्ही जावन फाल्यां कितें घडटा म्हण कळीत आसा की म्हाका न्हू फाल्यां कितें घडटा म्हण कोणूच सांगूंक शकना. सोमी जेजू सयत त्या विशयान सांगता आसतना म्हणटा, सर्गीचो देव बाप सोण दुसऱ्या कोणाकच मनशा पुताक सयत मुखार कितें घडटा तें कळा, तें कळीत आसना. तरी मोगाचें न्हू ज्योतिश कित्याक ते भविश्य सांगता तांचें पोट भरच्या खातीर. देखून मोगाचें न्हू हे ज्योतिश पोट भरचें व्याप्त करून ग्रेस्त जावच्या बदलाक सोडवणदाराच्या सोदनेर ते आसले. आनी समयान जेजून सांगलां, तुमी सोदा आनी तुमकां मेळटलें. तांणी सोदलें आनी मोगाचें न्हू तांकां सोडवणदार मेळ्ळो. भोव कठीण परिश्रम करीचे पडलें. उदेंतीचे देश म्हळ्यार भारत देश जाल्यार अंगातावन गेले जाल्यार लगभग एक 3-4 हजार किलोमिटर तांणी पयण करून वचचें. त्या काळार ट्रेन नासलें, प्लेन नासली, त्या काळार कारां नासली, बसां नासली, वय सायकलां सयत नासली. तरी त्या काळार ते पांय वाटेन चल्ले. न्हंयो, तळी आनी व्हाळ ते आनी दर्यो सयत ते उतरोवन गेले. म्हणजे थोडे फावटी तारवाचेर, थोडे फावटी
काडवाचेर आनी थोडे फावटी घोड्यांचेर थोडे फावटी पांय वाटेन ते चलोन गेले. जायत्या दिसांचे जायत्या म्हयन्याचें ह्या वर्साचें तें पॉयंट जावंक पुरो. पूण म्हाका न्हू वाटेर कितले चलवणी आयल्यार कितले फावटी तांकां सोरांनी लुटलें जाल्यार आनी कोणी तांकां फसयलें जाल्यार आनी थोड्यांनी लुटकारांनी तांचें लुटलें जाल्यार आनी थोड्यांनी तांकां कश्टिलें जाल्यार थोडे फावटी खावंक जेवंक उणें जालें जाल्यार पियोंक सारकें उदक मेळ्ळें ना जाल्यार वाटेर जायते फावटी पिडेन पडले जाल्यार तांची सोदनां तांणी रावयलीं ना. तर म्हाका न्हू आमच्या जिवितांत कितलो अपुरबायचो संदेश आसा. आमच्या जिवितांत म्हाका न्हू देवाक वळखोंक लागता आसतना जायते अडकळी येतात. नवे वर्साचो प्रारंभ आमी करतना जायते बरे निर्धार आमी घेता पूण वाटेर म्हाका न्हू जायते आमकां अडकळी येतात, जायते बंदडी येतात, जायते ताळण्यो वंदवण्यो ओडण्यो आमकां येतात. ह्या सर्वाचेर आमी जैत वरी जाय. देखून आमकां पवित्र आत्म्याची गरज आसा. पवित्र आत्म्याच्या 7 देण्या पैकी मदगात आसा तें वर्तें एक देणें. ताका म्हणटात भावार्थाचें धैर्य, द गिफ्ट ऑफ फॉर्टिट्यूड. पवित्र आत्म्याक आमी सांगाता घेतल्यार आमकां आसा तें धैर्य आनी धैर्य आमचो भरवोसो बळवंत करता. देवाचो मोग आमच्या काळजांत भरोन उमाळाशें करता. संतोशान आनंदान दैवीक मोगान भरोन धैर्यान आमी फुडें सरता. आमी धरलेली ती वाट तिरासणेन आमी वय ती चलता आनी आमी धांवची धांव तिरासणेन आमी धांवता. आमचो उद्देश पंथा पावता पर्यंत आमचो उद्देश एकच सडवणदाराचें दर्शन आमकां जायचें. आनी त्या घरांक म्हाका तें दर्शन जावचे पयलें जायते अडखळी आयले. थंयसर जेरुजालेमा पर्यंत ते पावले पूण थंयसर तांकां थोडे दीस नखेत्र दिसना जाले. देखून ते सोदून रावळ्यारा गेले. कित्याक तांचें चिंता जावन आसलें जावंक पुरो. रावळ्यारांत रायांचो राय देवांचो देव आनी सडवणदार जल्मलो. म्हाका न्हू सर्गा संवसाराचो देव तो. स्वर्ग रेस्कायर बंगार रुपें आनी हर एक दिरवीं ताची जावन आसात. देखून तो वैभवान जल्मलो म्हण तांणी चिंतलें. पूण थंयसर वयता आसतना थंयसर हेरोद रायाक ताची कांयच ताका माहीत ना. ही हॅज नो नॉलेज अबावट द बर्थ ऑफ द सेवियर. ताच्या अधिकाऱ्यांक सयत ताच्या जाणट्यांक सयत कसलीच माहीत ना. पूण हे एक राय भोव पयस तावन कितले हजारो महिलां तावन पॉयंट करून आयले म्हणटा आसतना तांणी पयत पुस्तक वाचूंक सुरू केलो या सोदूंक सुरू केलें विशय जावन तांच्या मदें आसल्या त्या शास्त्र्यांनी. आनी सोदता आसतना तांकां मेळ्ळें वय सडवणदार बेतलेहेमांत जल्मतलो. आतां तांकां तें पयत पुस्तकांत कळीत जालें जाल्यार हेरोदाचे अधिकारी जावं दी, हेरोदाचे खंयचेच वय मंत्री जावं दी, ते शास्त्री जावं दी, या त्या घराया सांगाता परतून भायर सरले ना. पूण एक तरी या त्या घरांक स्पश्ट जालें हेरोद राय ताच्याच कुशालकायेंत, ताच्याच पातकांनी, ताच्याच पातकाच्या सवयांनी, ताच्याच खोटेपणांत आनी ताच्याच नाका जाल्ल्या वय सर तराच्या चटवटिकेनी तो मेतेर जावन आसा. ताका ह्या ताच्या मंत्रीक, ताच्या घराण्याक जावं ती ताच्या शास्त्र्यांक खंडीत जावन देवाची वळख ना म्हण तांकां कळटस ते त्या रावळेरांतले भायर आयले. त्या रावळेरांतले भायर येतस म्हाका परतून तांकां नेकेत्राचो उजवाड दिसलो. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. म्हाका आमी खोट्या मनशां सांगात आसा, खोट्या मनशाच्या सांगातपणांत आमी आसा. ह्या देवाक मानवना तसल्या कसल्याच व्यापार वैवटांनी आनी तसल्या संगतींनी आमी मेतेर जावन आसा. तर म्हाका आमकां सडवणदाराचे वय दर्शन जायना, आमकां सडवणदार मेळना आनी आमची सडवण जायना. तसल्या जाग्यार तावन म्हाका ह्या नव्या वर्सांत आमी सुकारी मारया, भायर सरया. आनी आतां ते विद्वान परतून नेकेत्राच्या उजवाडांत चलतात. आमी म्हाका सदांच सुवार्थेच्या उजवाडांत चलया. तेन्ना अखरेक ते येवन पावतात मरयेच्या आनी जुजेच्या घरांत. थंयसर जेजू बाळकाक ते देखतात. कितलो संतोश तांकां जाता आनी व्हडा संतोशान ते नमस्कार करतात. ताका देव म्हणून, ताका राय म्हणून, ताका सडवणदार म्हणून स्विकार करतात. पळय म्हाका आमच्या जिवितांत जेजू कसो सडवणदार म्हणून, आमचो राय म्हणून, आमचो देव म्हणून आमी स्विकार करया. निरंतरी ताचें आराधन करया. दैवीक रेतीन मंदिरांत तरी म्हाका हर एका सकाळीं सुकान आसतना हांगासर आराधन आसा आनी सगळ्या संवसारार तें प्रसारीत जाता. कोणाक येवंक जायना, कोण प्रायवता आसात, न्हिदले लागींच आसा, कोणाक आरमारल्या घरांत भायर येवंक जायना, घरा भितरच आसा. तुमी तुमच्या जाग्यार आसल्यांक तुमकां येवंक जायना. पूण म्हाका तुमच्या घराच तुमी आसच्या जाग्यारच दैवीक रेतीन मंदिराचें आराधन येवन पावता. भोवपय सक्रामेंतान म्हाका जेजू खरोच हजर आसा. विला कण्णूर आसच्या त्या जेजू रायाच्या फिरगंजेंत 2013 इसवेंत नोव्हेंबराच्या 15 तारखेर भोवपय सक्रामेंतांत जेजूच्या मुखामळ दिसलें. आजून 12 वर्सां उपरांत तो उंडो
तो गोवाचो उडो कुसानासतना पाड जायनासतना उरला मात न्ही जेजूच्या मुखामळ थंयसर दिसता ताचो अर्थ मोगाचे न्हू भोव पयस सक्रामेंतां सुमी जेजू म्हाका तुका ताच्या मुखामळ वय दाखोवंक आशेता त्या घरांकी ताणें दाखोवंक आशेलें आनी तांकां ताचें दर्शन जाल्लें तें संपूर्ण तरान बदलतात तांचे लागीं आसले व्हडली ग्रेस्त काय म्हळ्यार आसले तितलें भांगार सगळें जेजू बाळका दितात आसले तितले रक्ताबोळ जेजू बाळका दितात आसले तितले वय सगळें धुंपू तांचे लागीं आसलो सगळो जेजू बाळका दितात म्हणजे आपलें जिवीतच जेजू बाळका समर्पण दितात मोगाचें न्हू ह्या नव्या वर्सांत आमचें म्हणल्यार सर्वस्व सोमयाक समर्पण दिवया आमचें म्हणल्यार खंयचेंच सोमी मोगाचें न्हू काण घेना पूण आमी ताका समर्पण दितना तो आशिर्वादीत करता तें पवित्र करता आनी आमकांच तें पाटी दिता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया आमची कूड आमी ताका समर्पण दिल्या सगळी कूड तो पवित्र करता आमचें काळीज ताका दिल्यार आमचें काळीज तो पवित्र करता आमचें मन दिल्यार आमचें मन तो पवित्र करता आमचें बिझनस ताका दिल्यार वेपार वहिवाट तांचो चड लाभ जायशें करता मात न्ही पवित्रपणान भाग्यवंतपणान देवाचे उपादेश मोडी नासतना वय वेपार वहिवाट करूंक आनी लाभ जोडूंक आनी केदींच फातकाचे पयशे न्ही बगार वय आशिर्वादांचे पयशे आस्त बदीक जोडूंक तो आमकां फोव करता आमच्या शेताभाटांचेर तो आशिर्वाद घालता आमचे कुटुंबांत माया मोगान जियोंक एकामेका बगसून जियोंक एकामेकाच्या उद्दारगती खातीर एकामेकाच्या सोडवणे खातीर सासणाच्या जिविता खातीर वावरूंक तो आमकां फोव करता कामाच्या जाग्यार वावराच्या जाग्यार इवन एट द प्लेस ऑफ युअर वर्क यू कॅन प्रोक्लेम द गुड न्यूज यू कॅन proclaim the salvation in our Lord Jesus Christ. When you surrender your every activity and everything that you have to the Lord, our Savior. Praise the Lord. Hallelujah. आमी वाचता जॉबाच्या बुकान थंयसर 31 अध्यायांत पयल्या वळीर बुक ऑफ जॉब चॅप्टर 31 वर्स 1 एका अवंकारीचेर हांव वायट दिश्ट लावचोना म्हणून हांवें म्हज्या दोळ्यां कडेन एक करार केलो प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हे नव्या वर्सांत आमी कितें करूंक जाय म्हाका न्हू ह्या उतरांत आमकां कळीत जाता जॉबान एक निर्धार घेतलो आनी तो निर्धार तो आमकां अशें सांगता जॉब चॅप्टर 31 वर्स 1 एका अवंकारीचेर वायट दिश्ट लावचो ना म्हूण हांवें म्हज्या दोळ्यां कडेन एक करार केलो एक सल्लो केलो आय मेड ए कॉवनेंट विथ माय आयज दॅट आय शॅल नॉट हॅव bad thoughts upon a woman. I shall not look at a woman with bad thoughts or bad intention. I shall not look at a man with bad intention. मोगाचें न्हू जॉबान केवळ दोळ्यां लागीं सल्लो केलो मात न्ही ताच्या सगळ्या कुडींत मोगाचें न्हू आमी एक सल्लो करया आमच्या मोती कडेन म्हज्या मना हांव तुज्या कडेन सल्लो करतां ह्या नव्या वर्सांत देवाक मानवण तसलें कसलेंच चिंतप म्हज्या मतींत येवंक नजो देवाचे उपादेश मोडचे तसलें कसलेंच चिंतप म्हज्या मतींत येवं नजो देवाचे उपादेश मोडचे तसलें कसलेंच भोगणां म्हज्या काळजांत येवं नजो म्हज्या हातांक लागीं हांवें तुवें एक सल्लो करीसे हे हात देवाक मानवना तसलें कितेंच हात लावचे नात या त्या हातांनी ते करचे नात म्हजे पांय देवाक मानवनांतल्या जाग्यार ते वेचे नात पांयां लागीं आमी सल्लो करया आमच्या कुडी लागीं आमी सल्लो करया आमच्या काना लागीं आमी सल्लो करया देवाक मानवण तसले कसलेच खबरो हे कान आयकोवचे नात या कोणाची टिका कोणाकी सकला घालचें कोणाची आडनांवां कोणाकी दुरसोवचें कितेंच कान आयकोवचे नात या म्हजें वोंट उलोवचें नात म्हजी जीब उलोवचें ना म्हजो ताळो उलोवचो ना हांव कोणाकच सकला घालचो ना म्हजी सगळी कूड कुडी लागीं आमी सल्लो करया देवाचे उपादेश म्हजी कूड मोडची ना हर एक देवाच्या उपादेशा प्रमाणे ही कूड चलतली आनी जियेतली म्हज्या नाका कडेन हांव सल्लो करतां म्हज्या जिरवणेच्या विश्वा लागीं हांव सल्लो करतां देवाक मानवण तसलें कसलेंच हांव खावचो ना कसलेंच हांव पियोवचो ना म्हज्या लैंगीक विश्वा लागीं हांव सल्लो करतां म्हज्या कुटुंबा लागीं हांव सल्लो करतां हांव आनी म्हजें घराणें तर केवल सोम्या तुजें मात्र सेवा करतलें जोहोशुआन तसलें एक मोगाचें एक निर्धार घेतलो बुक ऑफ जोहोशुआ चॅप्टर 24 वर्स 15 जोहोशुआच्या बुकांत 20 आनी 4 अध्यायान 15 वळीर म्हज्या विशयां सांगचें जाल्यार हांव आनी म्हजें घराणें सर्वेस्पराचें मात्र आराधन करतलें म्हणजे लोकांक सगळ्यांत ताणें उद्देश सांगलें तुमी कितें जाल्यार करा पण हांव आनी म्हजें घराणें नीज खऱ्या देवातावन खंडीत जावन पयस सरचें ना तर मोगाचें आमच्या कुटुंबांत बॉम्बे पुजा मूर्ती पुजा आनी कितें जादू मंत्रां ज्योतिश्य पळोवचें या स्टार रिडींग करचें हर एक सण सोडया त्या घरांनी सगळें सण सोडलें जेजू बाळकाक वळखतच मोगाचें जेजू बाळकाचें आराधन करतच तांचें जिवीतच बदललें परतून हेरोद रायाच्या रावळ्यारा ते गेले ना हेरोद रायाच्या रावळ्यारा गेल्ले जाल्यार बऱ्यांतलें बरें खाण जेवण जाय तितलें आमाल पिवणें तांकां पिवंक मेळटा आसलें त्या काळार आसलें कितें तें तांबाकू
वटसो या तंबाखू तो धुवर घेवचो आनी थंयसर बऱ्यांतलें बरें खटलें बऱ्यांतलें बरें सावलात्यो बऱ्यांतली बरी गम्मतां आनी सर तरेची नालिसाय थंयसर तांकां मेळटी आसली पूण म्हाका न्हू तें कितेंच आशिल्लें ना दुसऱ्याच वाटेन आपल्या घरा फाटीं गेलें तें संपूर्ण तरान बदललें ते दळपरी ते ज्योतिश्य पळयतले बंब्या पुजा करतले मुर्ती पुजा करतले जादू मंत्रां माट मंत्रां भुतांची पुजा सगळें करतले पूण आतां केवल एका नेजा देवाचें आराधन करून ते जियेले आनी तांणी सुवार्थ परगट केली देखून म्हाका वदंतीच्या देशांनी सुवार्थाचो उजवाड आजून परजळोन आसा हालेलुया प्रेज द लॉर्ड बोपय सक्रामेंताचेर म्हाका आमी दिश्ट घालया थंयसर जेजूचें मुखामळ आमकां पळोवंक आशें येता जेजू आमकां पळोवंक आशें येता म्हाका त्या जेजूचें दर्शन घेवचें आमी जेजूक सोदीचे जेजू बोपय सक्रामेंतान तूं आसाय खरोच हजर आसाय जेजू म्हज्या दोळ्यांक तूं दिसना जाल्यार जेजू म्हज्या दोळ्यांनी हांवें पातक केला म्हज्या कुडींत हांवें अपराध केल्या तुजें तांदूळ पयसरला म्हाका नितळ कर जेजू तुजें दर्शन घेवंक म्हाका योग्य कर जेजू म्हजी सगळी कूड म्हजे दोळे पवित्र कर जेजू म्हाका तुजें दर्शन जेजू ह्या वर्सा नव्या वर्सा हांवें तुज्या सांगातच रावोंक जाय तुज्या संगीच हांवें जियोंक जाय वय तुका हांवें पळोवन जियोंक जाय म्हज्या देवाक पळोवन म्हाका जियोंक जाय देखून आमी घेवया तें गीत सर्वेस्पराचे घरी हांवें रावोंक जाय म्हज्या देवाक पळोवंक जाय एकच एक आशा म्हजी ताका पळोवंक जाय जेजू रायाक मेळोवंक जाय E18 on page number 118 118 page number 118 hymn number E18 सर्वेस्पराचे घरी हांवें रावोंक जाय म्हज्या देवाक पळोवंक जाय सर्वेस्पराचे घरी हांवें रावोंक जाय म्हज्या देवाक पळोवंक जाय एक आशा म्हजी ताका पळोवंक जाय जेजू रायाक मेळोवंक जाय एक आशा म्हजी ताका पळोवंक जाय जेजू रायाक मेळोवंक जाय सर्वेस्पराचे घरी राग मोसरना सर्वेस्पराचे घरी अगे झगडे ना सर्वेस्पराचे घरी राग मोसरना सर्वेस्पराचे घरी हगे झगडे ना सर्वेस्पराचे घरी हांवें रावोंक जाय म्हज्या देवाक पळोवंक जाय सर्वेस्पराचे घरी हांवें रावोंक जाय म्हज्या देवाक पळोवंक जाय एक आशा म्हजी ताका पळोवंक जाय जेजू रायाक मेळोवंक जाय एक आशा म्हजी ताका पळोवंक जाय जेजू रायाक मेळोवंक जाय अत्रेगांत जेजू लागीं उलया जेजू म्हाका तुका पळोवंक जाय देवा म्हाका पळोवंक जाय तुजें दर्शन म्हाका पळोवंक जाय तुज्या लागीं उलोवंक जाय तुज्या मुखामळाचो परजळ म्हजेर घाल म्हाका परजळ अशें कर म्हाका वैभवान जी अशें कर म्हजें सगळें वरस तुज्या सांगाता जियो म्हाका भोव कर सर्वेस्पराचे घरी पिडा शिडाना सर्वेस्पराचे घरी खंत दुख ना सर्वेस्पराचे घरी बिडा शिडाना सर्वेस्पराचे घरी खंत दुख ना सर्वेस्पराचे घरी हांवें रावोंक जाय म्हज्या देवाक पळोवंक जाय सर्वेस्पराचे घरी हांवें रावोंक जाय म्हज्या देवाक पळोवंक जाय एक आशा म्हजी ताका पळोवंक जाय जेजू रायाक मेळोवंक जाय एक आशा म्हजी ताका पळोवंक जाय जेजू रायाक मेळोवंक जाय ताज्या घरांत रावता आसतना तुका संतोष मेळटलो तुजी दुखां पुसून काडटलो तो तुजी सगळी पिडा कोण काडटलो पळय तुका चलोंक जायना जेजू तुका चल अशें करतलो तुका हार मारल्या न्हिदल्या लागीं आसाय परतून तुज्या पांयांचेर तो उबो करतलो तुका काम केलां बऱ्यांतलें बरें काम तो भाव करतलो काम सोदून आसाय यू विल पास इन युअर इंटरव्यूज यू विल डू वेरी वेल इन द ऑर्गनायझेशन आनी तुजो धनी तुज्या थंय संतोष पावतलो तुका प्रमोशन मेळटलें जायत्या म्हयन्यांत मेळनातलो सांबाळ तुका मेळ अशें करतलो तूं आसाय त्या देशांत तुका पर्मनंट रेसिडेन्सी पर्मनंट विजा मेळ अशें करतलो
सैरीक सोदून आसाय तुका बरी सैरीक मेळ अशी करतलो जिविताचो सांगाती जिविताची सांगातीन देव तुका फोव करतलो तुज्या काळजाचे अत्रेक तो तुका नामयतलो ताका उलो मार जेजू तुका पळोवंक जाय तुका मेळोंक जाय म्हज्या सांगाता सदांच राव जेजू आपय जेजूक तुज्या जिवितांत आपय सर्वेस पोराचे घरी संतोष आसतलो सर्वेस पोराचे घरी मोग आसतलो सर्वेस पोराचे घरी संतोष आसतलो सर्वेस पोराचे घरी मोग आसतलो सर्वेस पोराचे घरी हांवें रावूंक जाय म्हज्या देवाक पळोवंक जाय सर्वेस पोराचे घरी हांवें रावूंक जाय म्हज्या देवाक पळोवंक जाय एक आशा म्हजी ताका पळोवंक जाय जेजू रायाक मेळोंक जाय एक आशा म्हजी ताका पळोवंक जाय जेजू रायाक मेळोंक जाय सर्वेस पोराचे घरी एकवट आसतलो सर्वेस पोराचे घरी आनंद आसतलो सर्वेस पोराचे घरी एकवट आसतलो सर्वेस पोराचे घरी आनंद आसतलो सर्वेस पोराचे घरी हांवें जाय म्हज्या देवाक पळोवंक जाय सर्वेस पोराचे घरी हांवें रावूंक जाय म्हज्या देवाक पळोवंक जाय एक आशा म्हजी ताका पळोवंक जाय जेजू रायाक मेळोंक जाय एक आशा म्हजी ताका पळोवंक जाय जेजू रायाक मेळोंक जाय म्हज्या देवाक पळोवंक जाय जेजू रायाक मेळोंक जाय म्हज्या देवाक पळोवंक जाय जेजू रायाक मेळोंक जाय हालेलुया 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 जेजू आमकां तुजें दर्शन दी तुजे मुखामळ पळोवनचे भाग आमकां फोव कर तुज्या मुखामळाच्या परसळान आमकां परसळीत कर महिमे बरेत कर होय आमचो बरवसो वाडय आमची पातयेणी थीर कर आमचो भावार्थ गुण कर निराश जावंक सोडी नाका देदस्पर जावंक सोडी नाका जेजू पिडा गुण कर हर एक पिडा कॅन्सर पिडा गुण कर गांठीची आर्थरायटीस पिडा गुण कर अस्का जाल्ली हाडा बळवंत कर पाठीच्या गाडीची दूख गुण कर भुजांची दूख गुण कर मानसिक पिडा गुण कर ओसीडी ऑब्सेसिव्ह कंपल्सिव्ह डिसऑर्डर्स सिझोफ्रेनिक पिडा बायपोलार पिडा मानसिक पिडा राती न्हीद पडना जावची पिडा सगळी गुण कर शिरांची अस्कत काय कातीची एलर्जी खाती खोरस जावची खात विद्रूप जावची खात धोवी जावची डॅन्ड्रफ जावचे दोळ्यांची दिश्ट उणें जावची दोळ्यांचे शिरो अस्कत जावचे नाकांत सायनसायटीस जावचे विशेष ब्रोंकायटीस आनी लंग्सांत उदक भरचे हर एका पिड्यांतले गुण कर जेजू न्युमोनिया जावचे लंग्स अस्कत जावचे लंग्साचे कॅन्सर किडनी फेल जावची डायलिसीस पिड्यांतले गुण कर जेजू डायबिटीस पिडा गुण कर साखरेची पिडा काळजाची पिडा गुण कर पॅन्क्रियाटिक समस्या गुण कर गॉल ब्लॅडरांत फादर जावचे पिंताचे उपाद्र लिव्हराचे समस्या लिव्हर पाड जावचे हर तराचे सिरोसिस जावचे लिव्हर सिरोसिस सर्वांतले गुण कर जेजू ऍसिडिटी गॅस्ट्रायटीस अल्सरांतले गुण कर जेजू पायल्स पिड्यांतले मूलव्याधी पिड्यांतले कॉलॉन कॅन्सर धाकट्या आंतकिडीचे कॅन्सर आनी थंयसर अपेंडिसायटीस पुढचे अपेंडिसायटीस थंयसर विशेष इन्फ्लमेशन आमच्यातले गुण कर जेजू पीसीओडी समाजांतले गुण कर जेजू फायब्रॉइड आमच्यातले गुण कर जेजू ओवेरियन सिस्टतान गुण कर भुरग्यांचे देणे मेळटात अशी अडकळीतान गुण कर जेजू मुताचे समस्या युरिनरी इन्फेक्शन मुताच्या ब्लाडराचे समस्या हर एका पिड्यांतले गुण कर जेजू लैंगिक विश्वांची अस्कतकायांतले गुण कर जेजू भुरग्यांचे देण्यातल्या भुरग्यांचे देणे फोव कर वेळार समिया जेजू गोबैलामध्ये माया मोगानी एकवट फोव कर आमच्या गोटमान तू राज कर जेजू रायांच्या राया आमची गोटमा तुझी कर घे दोंबरागांठी अस्क जाल्ल्या दोंबरागांठीचे बोळ दी पायांक खेळे जाल्ल्यांचे पायांचे खिळे तू पयस कर पायांक बोळ दी जेजू हाता पायांक बोळ दी वय हाता पायांक बोळ दी मोडलेली हाडांतू गुण कर जेजू सर्जरी केल्ले घाय गुण कर जेजू हर्निया पिड्यांतले गुण कर जेजू प्रोस्टेट ग्लँडाच्या समस्यांतले गुण कर हालेलुया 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 हाला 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 हालेलुया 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 समिया जेजू सोर आमचे गरजो तुज्या पांया तळा आमी दवरता नव्या वर्सांत मरियमाची विशेष रितीर हांगासर चलतले मेरियन रिट्रीट जानेवारीच्या 5 तारखेतावन 9 तारखे पर्यंत 5 तारीख सोमारा सकाळी 9 वरां ह्या रितीची सुरवात जाता
रावची रेतीर जायते बाद्रा शिश्रा हांगासर येतना जायतो लोक येतलो शुक्रारा दीस सांजेर पर्यंत ती रेतीर आसतली समिया जेजू ही रेतीर बऱ्या तरान जावन दी ताज्या उपरांत हांगासर आसची ती कन्नडा रेतीरी बऱ्या तरान जावन दी ताज्या उपरांत कोंकणी रेतीरी आसात ह्या जानेवारी म्हयन्यांत 15 तारखेर SVD सभेचो 150 वर्सांचो व्हडलो जुबल्यो जावंच आसा 1,500चे चड लोक SVD सेमिनारींत किऱ्यांत थंयसर एकठांय जातलो चड आनी चड लोकांनी येवन थंयसर फायदो जोडूंक चड आनी चड लोकांनी संभ्रम करूंक SVD सभा 150 वर्सां जाली ती चड आनी चड तरणाटी जावन आसा 6,000चे चड याजाक सगळ्या संवसारात सुवार्ता परगट करन आसात SVD आसाकांचेर आशिर्वाद घाल आनी केवडा उमेदीन सुवार्ता परगट करूंक खंयसर ती परगट जावना ह्या सारक्या तरान परगट जावना थंय परगट करूंक सगळ्या संवसारांतलो पातकाचो काळोख आनी बेविश्वासाची रात ती पयस करूंक देवाच्या उतरांच्या उजवाडान ती पयस करूंक प्रेरकात्म्याच्या अभिषेकाकाल ती पयस करूंक वावरूंक हरी एकल्याच्या काळजांत जेजू तुजे काळीसर वस्ती करीचे हरी एकल्यानी तुका सोडून दार म्हूण स्विकार करीचे देखून ही सुवार्ता परगट करूंक सर SVDची ह्या सकाळचेर आशिर्वाद घाल ह्या आराधनांत वांटो घेता जायतीं जाणां प्रायवंतां खटल्यार आसात पिडेस्त आसात जेजू तांकां गुण कर बरें कर जेजू तांकां जिविताचो संतोश दी कोटमाच्यांनी सांडलेलीं आसात अनाथाश्रमांत थंय हांगासर दुसऱ्यांगेर रावतात ह्या कोणीय उदार मनाच्या बऱ्या सामार्यकाराच्या वरवीं तांकां जतन मेळटा समिया जेजू तांच्या मोगाच्या मनशांची महत्वच वाडाय वय जे कोण तांची आस्त तांची लुटल्या तांचो जागो लुटून घेतला या तांचे पयशे वय कोणी सोरल्यात आनी तांकां कश्टांत घाला आर्थीक अडचणेंत घाला समिया जेजू तांकां तांचे आस्त बदीक पयशे फाटी मेळा शंकर कामनांतल्यान बरें काम मेळा शंकर कामाच्या जाग्यार प्रमोशन मेळा शंकर खंय विदेशांत काम करता तांकां परमनंट विजा मेळा शंकर समिया जेजू परमनंट रेसिडेन्सी मेळा शंकर सांबाळ मेळना तो सांबाळ मेळा शंकर कामाची वय रिस्क आसा तर काम वेचें आसल्यार कंपनी बंद जावची आसल्यार समिया जेजू ती कंपनी बंद जायना जावन दी वेपार वहिवाटांत बरो लाभ जावन दी जेजू हर एक वेपार वहिवाट तुका आमी समर्पण दिता हर एक आदाराचो वेपार आमची कृशी फुलां कृशी माडांची कृशी माडयांची कृशी बेडो आनी आमकां तें बेळें जावचें विविध तरांचे तरकारी करचे आसात वय समिया जेजू बरी तरकारी जावन दी वय हर एका कृशिकाक आनी भाताचें बेळें करतात गंवाचें बेळें करतात विविध तरांचें बेळें करतात वय कॉफी एस्टेट आसा टी एस्टेट आसा तांचो सगळ्यांक दी तांकां बरें बेळें मेळोन दी समिया जेजू सैरीकनांतल्यान बरी सैरीक फोव कर ह्या वर्सा परिक्षेन पास कर जेजू 10वीची परीक्षा PUCची परीक्षा आनी इंजिनियरींग नर्सिंग CA शिकोवन आसात लॉ शिकोवन आसात दाक्तेर जावन आसात विविध तरांचे शिकप करन आसात पोस्ट ग्रॅज्युएशन PhD करन आसात तांकां वेळार शिकप अखेर करूंक आनी शिकपाचेर आशिर्वाद घाल समिया जेजू तुजे लागी पातयेणेन आनी विश्वासान आनी भक्तीपणान आमी मागता जेजू दयाळ बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आमची काकूट कर दयाळ बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आमची काकूट कर आमी दिमयेर पडया त्या घरांय बरी बोपय सक्रामेंताक नमस्कार करन ह्या त्या व्हडा सक्रामेंता म्हणून आमी गावया आनी देवाचे आशिर्वाद आमी जोडया ये देवोड़ा सक्रामेंता साष्टांग नमन करूया पूर्विल्या त्या रूपां बोला रीती आधार्या सोलवोन वेचास्कत विश्व्या भावार्थाचे बोळ दिव्या जशें बापा तशेंच पुता उल्हासानी स्तुती जावं पदवी महिमा सासना सासना एका स्थळ्यान हर्षिता तुका दोगांच्या स्पिरिता समसमीना वर्ता आमेन प्रार्थोया ये देवा या पपई सक्रामेंता काल तुझ्या कष्टांचो उगडास तुवें आमकां सोडलाय या पवित्र मिस्तेरांक आमी मान करून तुवें बसयलेले जोडून हें सगळें वरस तुज्या महिमे खातीर जियोंक आमकां फावो कर जो जियेता आनी रासवड चलयताय सासनाच्या सासना आमेन